Isaiah chapter 8 verse 23. कित्याक जो आतां आकांदात आसा तो अंतकरान उरचो ना. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Roman chapter 8 verse 31. इतलें सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm 130. गुंडायेतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या, आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दीव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात? पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो.